आज पावस खूप पडटा. ह्या पावसान मेथयाची पेज खावपाची मजाच वेगळी. गोंयान हे गोडशे मुद्दाम बारशाक करतात. चलात तर आता मेथयाची पेज करूया. सगळ्यात पयलीं 1 कप उकडे तांदूळ घेवन ते बरे धुवन 1 वर पयलीं फुगत घालून दवरले आनी ताचे बरोबर 3 चमचे मेथी ही उदकान फुगत दवरली. हे फुगयल्ले उकडे तांदूळ आनी मेथी कुकराक लावन तातूंत 4 लवंगां उडयली आनी 2 कप उदक घालून 3 ते 4 शिट्ट्यो काडल्यो. आतां नाल्लाचो रोस काडपाक अर्द्या नाल्लाची सोय मिक्सराक लावन 3 फावटी ताचो रोस काडलो. पयलो जो आप्रोस आसता तो सगळ्यांत निमणो घालतात. हांगा हांवें 3 वेगळे रोस काडल्यात ते तुमी पळोवपाक शकतात आनी ते कितले पातळ आसा आनी दाट आसा हें पळयात. आतां एका तोपान शिजयल्ले तांदूळ घातले आनी गॅसीर दवरलो. सगळ्यांत पयलीं तातूंत निमाणो काडिल्लो पातळ रोस घातलो. तेका खतखतो येता तेन्ना दुसरो रोस घातलो. आतां ह्या रोसाक खतखतो येतकीच तातूंत 1.5 कप किशिल्ले गोड घातले आनी इल्लेशे चवी पुरते मीठ उडयलें. आतां हेका जेन्ना खतखतो येता तेन्ना जो आमी सगळ्यांत पयलीं रोस काडला जो दाट रोस आसता तो घालपाचो आनी बरो खतखतो काडपाचो आनी ही जाली आमची मेथयाची पेज रेडी. ही पेज खावपाक एकदम रुचीक लागता. तुमी मुद्दामून करून पळयात आनी म्हजो चॅनल सबस्क्रायब करात.